कोर्टालीम कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी आयज फॉर्म फायल केल्लो आसा आनी आमची कॅन्डिडेट जावन आसा आमची एंजलिना मिनिस्पाय. आनी तुमी जाणा आसता तिका एवरी टायम रेव्होल्युशनरी गोवन्साचेच न्हू तर बाकीचे इश्यू घेवन ती रस्त्यार देंवता जावं खंयचेय गोंयान कितें जालें ती भायर सरता. आनी आयज आमकां एक खूश भोगता कित्याक तिणें आयज आपूण जावन फुडाकार घेतलो. जेन्ना आमी तिका एप्रोच केलें जावं हे भुरगे आसा तेंच्यांनी तिका एप्रोच केलें तिणें आपूण जावन फुडें गेली ती. आनी तिजें एक सांगपाक सोदता की ती फक्त मनशाकूच लागून न्ही ती एज अ एनिमल लवरूय बीन आमी जेन्ना तेंगेर वयता तेन्ना हांगा खूब जाणां वास्कोन आसतले एनिमल लवर आसतले कोर्टालीम एनिमल लवर आसतले तेंच्यांनी मुद्दाम एक तिका हें करून दिवचो कित्याक आमी एवरी टायम पळयता की हांगा वास्कोन फक्त आनी फक्त खंय तरी एक धमकेचें जावं आनी कित्याचें अशें राजकारण चालू आसा. आनी हें खंय ना खंय तरी आमकां बदलपा जाय. आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स आयज फक्त एक झेडपी कॅन्डिडेटूच अशें हें करिना कित्याक आयज झेडपीचो फंडींग आसता 1 करोड सुमार फंडींग आसता आनी झेडपी जे कॅन्डिडेट आसता ते फक्त 5 वर्सांनी आमकां एकदां दिसता आनी ते फक्त एक तर ते खंयच्या देवळाक जावं चर्चीक थंय मायक नाल्यार स्पिकर दितले जावं खंयच्यो खुर्च्यो दितले तेजे वयर तेंकां कांय करना. 1 करोड फंड हेतून कितकीश्यो कामां करपाक शकता आमी. ह्युमन एंटरप्रेनरशिपाचेर काम करपाक शकता यूथ एंटरप्रेनरशिपाचेर काम करपाक शकता अशी कितकीशीच कामां करपाक शकता पूण ती केल्ली वचना कित्याक ते अंडर रावता सदांच. एक खंयचोय MLA सांगता म्हणून ते इलेक्शनार रावता आनी तो चडसो एक सारको एक तो रबर स्टॅम्प कसो आसता तेकाच ते दवरता चडशे कित्याक फाल्यां सकाळीं ते वयर सरपाक शकता जायना म्हणून. आनी हेच तरेन तुमी रेव्होल्युशनरी गोवन्सा जेन्ना तुमी साथ दितले तेन्ना एक वेगळे विचार जातले वेगळे तुमकां चित्र मेळटलें पळोवपाक कित्याक आरजीची आयज गोंयांत कितकी गरज आसा ते वास्कोन तरी दुसरे तरेन सांगपाची गरज ना. रेव्होल्युशन हें प्रत्येक काळजान तुमी पेटोवन दवरात. जेन्ना आमी आतां हेजे कडेन भोंवतले तेन्ना तुमी लोकांक आपूण जावन सांगात एक पिपल्स मुवमेंट टायप जावंक जाय तो जेणे करून प्रत्येकाक कळटलें की आजून मेरेन वास्कोन रेव्होल्युशन जितें आसा म्हणून. आनी एंजलिना बायक हांव परत एक कॉंग्रेच्युलेट म्हणटा कित्याक तेणें जें आयज जेणें तें जावंक जाय आशिल्लें तें करून घेतलें कुर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सी. आनी मेन म्हणल्यार सांगपाक सोदता कुर्तालीम फाटलें जेन्ना बाय इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना आमी हांगा सेकेंड आसले आनी म्हाका आतां पूर्ण खात्री आसा की आमी फर्स्ट पोजिशनाचेर येतले आनी तुमची बरी कामां करून घेतले. देव बरें करूं. हांव कॅन्डिडेट पुर्या कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी RGP कॉर्डिनेटर. लास्ट बाय इलेक्शना आमी कंटेस्ट केल्लें तेन्ना आमी एक न्यू पार्टी आहली आनी फर्स्ट टायम आमी ZP कंटेस्ट केल्लें. सो लास्ट इलेक्शना आमी बरी फायट दिली सिटींग MLA गेले मिसीस जाल्ली ते आमी फायट दिवन आमी सेकेंड येयले इवन काँग्रेस थर्ड येयले. आनी हें दाखयता की लोकांक आमचे भरपूर विश्वास आसा आनी मोग आसा ताका लागून तेणें आमकां सपोर्ट केल्लें. सो हेच भाशेन हे इलेक्शनाकूय आमी तुमगे सपोर्ट आनी तुमगेलो आमकां जाय तुमी आमकां सपोर्ट केल्ले कित्याक आमी ZP इज लायक ग्रावंड लेवल पॉलिटिक्स व्हडलें कांय ना तितून. आनी रिजनल पार्टीक गोंयकारांनी सपोर्ट करपाकूच जाय कित्याक जेन्ना एक बारीक रिजनल पार्टी जेन्ना आमकां हे भाशेन सपोर्ट प्लॅटफॉर्म दिता आमकां गोंयकारांक बसपाक आमी एंजलिना मॅडम बसले सो आमी ते सपोर्ट करपाक कित्याक नॅशनल पार्टीज तुका आमकां कॅर करनाय असले बारीक हेका. नॅशनल पार्टीज तेंगे आपणागे ओन चोयताय. सो एक जे भाशेन आमगे रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टी आहा आमी तेंका सपोर्ट करपाक बिकॉज ही पार्टी आमगे गोंयकारांक चिंतता हे भायले पार्टी आमगे गोंयकारांक चिंतनाय. सो हांव मागता कुट्टाडेकारां कांसालकारां वेलसांव हॉलान बोगमाळो आनी केडशे सगळ्यांनी एंजलिना मॅडमी सपोर्ट करची. Hello, I'm Angeline Tellis, Kottalim son, RGP candidate, जिल्हा पंचायत कॅन्डिडेट. सो हांव भितर सरला कित्याक आमगे गांवांत जायतें काम आहा जें पेंडींग आहा आज देखून तें म्हज्यान तें कवर करूंक जाता. तुमचे सपोर्ट गांवकारांचे सपोर्ट आसल्यार हें मुगे काम कंप्लीट करूंक जाता. सो मुगे सिंबॉल आहा बॉल तर तुमी मातशें बॉला मोत मारे आनी म्हाका निवडून हाडे. थँक्यू.